पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे सुबेस्पो तुमचे सगळे असू. बाबा भयणानो, देवान दिल्ल्या देण्या खातीर पवित्र सभा चड करून दिनवासनेचे बलिदान भेटून ताका अर्घां दिता. हे दिनवासनेचे उत्तम विधान त्या बलिदानाचे सुमरवणेंतल्या गितां आनी स्तोत्रां पवित्र सभा दिसाच्या दिसा दर एका पवित्र सभेच्या प्रार्थनावेळी वापरता. हे परी आमी ताची निरंतर दिनवासनी करूंक जाय म्हूण शिकयता. तर आमकां परत नवी फळां नवी पीक दिल्ल्या देवाक वाखाणुया. आनी जशें आबेलान वयतलें पयलें पीक देवाक भेटयलें तशें आमी आमची पिकावळ आमच्या दुर्बल बाबा भयणींक वांटून दिवंक शिकुया. देवान आमच्या बापातावन येता त्यो चोर वस्तू समेस्तांच्या फायद्या खातीर केल्या. तर आमी खरेपणी ताची भुरगीं जावचे खातीर अशेंच करूंक जाय. धर्मदूतांच्या इतिहासा वेलें वाचो. स्वर्ग आनी संवसार आनी समदीर आनी ताचे भितर आसा तितलीं रचलां त्या जिव्या देवाशी परतून यात. आदल्या पिंडकांनी आपापली वाट धरूंक सगळ्या विदेशांक ताणें निर्मिलें. तरी आसतना बऱ्यो बऱ्यो वस्तू करून आपणाकूच गोवाय दितना तो रावूंक ना. स्वर्गार तावन तो पावस धाडटा, काळा प्रमाणे फळां उत्पन्न करता आनी जेवण दिवन तुमकां खुशाल करता. देवाचे उतर हे. आमची मागणी देवाक आमी उबारूंक वेतना एका एका मागण्याक आमचो जबाब. आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल सर्वेस्परा. म्हणया आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल सर्वेस्परा. देवा, तुजे पूर्व जतनायेन तुवें भुंयतलें पोसण आमकां दिलाय. आमचो गांव वारोवन आमी भुंयतली एकठांयली ही फळां ही पीक आमचे कुडीच्या पोसणाक आनी मनाच्या विकासाक उपकारूं. आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल सर्वेस्परा. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तुवें आमकां नितिवंतपणाच्या फळांनी भरली. आमी ताचे सवे एकवटून जिविताची संपूर्णाय जोडुशी आनी सुबाव फळां दिशी कर. आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल सर्वेस्परा. आमच्या वावराची फळां तुवें दिनवासनेच्या बलिदानान भावार्थाचो गूट समरमूंक कोणाक करून घेतल्याय. तूं तुज्या पुताच्या जेवणार संस्कारून पवित्र करचे खातीर आमी हाडटां त्यो वस्तू तुजे पवित्र सभेचो जीव सांबाळूंक फळादीक जायश्यो कर. आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल सर्वेस्परा. सगल्यो बऱ्यो वस्तू तुज्या समेस्त भुरग्यांनी भेदभाव नासतना नीती प्रमाणे वांटून घेवंक तूं निर्मिताय. चोर दुर्बी आनी गरजेवंत बाबा भयण्यो शांतीन आनी सवस्कायेन जिवन सगळ्या काळजान तुजी महिमा गावूंक निरंतरी तुका वाखाणूंक पाव. आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल सर्वेस्परा. रातुया. सर्वेस्परा देवा, गरजे प्रमाणे वारें आनी पावस धाडून तुवें वाडयलेल्या या शेताचेर दयाळपणी तुज्या आशिर्वादाचो पुष्कळ पावस वत म्हूण आमी तुजे कडेन मागता. तुज्या देण्या खातीर तुका सदां दिनवासूंक
तुझे पोरचेक फावो कर. हे पोरी इकाळ भुंयचे उत्पत्तीन भुकेल्ल्यांक जेवण खाण दी आणि गरीब आणि गरजेवंतांक बाबा भयणांक तुझ्या नांवाची मोहिमेची स्तुती करूंक पाव. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ बाबा भयणानो, 15 ऑगस्ट आमकां एक केरीत दीस, दोबाजीक दीस आनी आमच्या भारताक दुप्पेट दोबाजीक दीस. सगळे क्रिस्ती पोरजेक हो दोबाजीक दीस, कित्याक आज पवित्र सभा बागयुंत आंकवार मारीच्या स्वर्गा वरणांची परब समारंभता. बरोसबोर आमच्या भारत देशांत आमी आमचे भारताचो स्वतंत्रतायेचो दीस मनयता. तेच बरोबर जायत्या फिरगोजांनी आज नवे पिकेचेर आशिर्वाद घालतात व नवे पिकेचो समारंभ करतात. ही तिनूय दोबाजे मनान दवरून आमी हे दोबाजीक समारंभणेंत भक्तीन वांटो घेवया आनी मागुया. देवान आमकां स्वतंत्र जावंक आपयल्यांत हे स्वतंत्रतायेचें जिवीत जिवंक देवाची कृपा. आमच्या देशाक स्वतंत्रताय मेळ्ळ्या, पूण खरेंच स्वतंत्रतायेचें आमच्या भारत देशाक जिवीत जिवंक सगळ्या भारताच्या नागरिकांक देवाची कृपा. आनीक पिकावळीचेर आशिर्वाद आमी मागला वो आमी घातला. सगळ्या शेता वाटांचे पिकेचेर देवाचो उपट आशिर्वाद मागूंक हे बेठीक तयार जावया. आमची
पातकां ह्या वेळार ओळखुया. नितोळ मनान आनी नितोळ काळजान आमची भेट देवाक मानच्याक आमच्या पातकांची ओळख घेवन आनी ताची दूख धरून आमच्या आनी सगल्यांच्या नांवान देवाचे काकलुतीक आमी उलो मारुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ते पासत बागयोन सदांच आंकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकुतकोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकुतकोर, सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकुतकोर. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शिळे, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकलूत कोर. तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सोर राष्ट्रांच्या दुनिया आमच्या मोगाळ बापा, च्या दिसा तुवें आंकवार मारेक कुडी ओतम्या सय सर्गीचे मोहिमेक उबारून वेली. त्याच दिसा भारत आमचो देश स्वतंत्रताय जोडूंक पावलो. ही एक तुजे जाणवायेची आनी मोगाची व्हड कुणा म्हूण आमी दिनवाशी काळजान ओळखून घेता. आमचे सर्गीचे मायेच्या आसऱ्या खाल भारत मातेची समेस्त भुरगीं सोर वायटांतली सुटून ओतम्याची स्वतंत्रताय जोडूंक आनी स्वर्गार सुखेस जिविताची बोरती भोगूंक पावूं हें आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जुडिताच्या पुस्तका वेलें वाचप. उजियान जुडिताक म्हणलें, म्हजे तुवें संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सोरेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडो आनी स्वर्ग आनी प्रितूम रचल्या देवाक वाखाणी जावं. आमच्या दुस्मानाच्या मुखेल्याचो मस्तक कापूंक ताणेंच नीट वाटेन तुका चलयली. तुवें दाखयल्लो विस्वास मनशाच्या मतींतलो कदींच उबून वेचना, पूण तांकां देवाचे पदवेचो सदां उगडास हाडटलो. देव तुका सदांकाल हो मान फावो करूं आनी सुबा आशिर्वाद तुजेर घालूं. कित्याक आमचें रास चेपून माती खावंक पावलें तेन्ना तुज्या जिवाची तुवें पर्वा करूंक नाय, पूण आमच्या देवा मुखार नीट चलोवन आमचें घट्टण तुवें वाटायलें.
तेन्ना पोरचेन व्हडल्यान ताळ्यान तिका शेबासकी दिली आनी ह्या आवाजान आख्खें शार गाजलें. देवाचें उतर हें. देवाचे बुडोपकार. आतांच आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो हे परी. सोरस्परा सवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. सगळीं म्हणया, सोरस्परा सवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. सोरस्परा सवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. म्हजें देवा सवें बळ म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मनाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हजी सोडवण केली म्हूण हांव संतोसतां. सबाब, सोरस्परा सवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. बोलिश्टाचें दोनू मोडलें, पूण अशोक्ताचें बळ वाडलें. पोट बोट जेवतालीं तीं दिसवडो जोडपाक वेतात, पूण भुकेन मोडटालीं तीं आनीक वावराक वचनात. वांचटी बायल 7 पावटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्याच्या आवयक आतां बुजवण ना. सबाब, सोरस्परा सवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. सोरस्पोर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता, खोणान देंवयता आनी थंयसरलीं भायर काडटा. सोरस्पोर दुर्बळकाय धाडटा आनी गिरासकाय दिता. तोच धोरणीर शेवटिता आनी वयर उबारता. जबाब, सोरस्परा सवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. गोरिबांक तो धुलींतलीं उखलता, दुर्बळांक तो शेणांतलीं वयर काडटा. कुंवरा मदें तांकां बसयता, मानाचें आसन तांकां नेमून दिता. सबाब, सोरस्परा सवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. बागेवन पावलून गालसियाकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, आपले सोतेची जावं तुमकां आपयल्यान, पूण आपले सोतेच्या निबान मात कुडीच्यो कुश्यो पाळी नाकात. बोगोर एकामेकाची सेवा करात. आख्खी सुमूर्त एकाच उतरान आटापल्या. तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचोय कर, कित्याक एकामेकाक घांस मारून काश्यात जाल्यार तुमी एकामेकाक नाच करतल्यात. सांगता तें हें, आत्म्या पोरमणें चलात आनी कुडी मासाच्यो कुश्यो पाळूंक तुमी पावची नात. कुडीच्यो कुश्यो आत्म्याचेर आड आनी आत्म्याच्यो कुश्यो कुडीचेर आड वेतात. त्यो एकामेकाचेर झुजतात देखून तुमकां जाय तितलें तुमच्यान करूंक जायना. देवाचें उतर हें. देवाचे बुडोपकार. उद्गार. Sorvespora tuiso, sorvespora, sorvespora, sorvespora tuiso. आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. Sorvespora tuiso, sorvespora, sorvespora, sorvespora tuiso. Sorvespor तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. मारयेन म्हणलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका सवें म्हजो जीव मुरगोडटा. आपली ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दिश्ट घाली. आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया.
आपल्या बावल्याची तो सक्ती दाखयता. काळजान गोर धरतल्यांक दीस पटायता. पदवेदारांक तो संद्रा वयले शेवटिता. खालत्या मनशांक उंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपले काकलुतीचो ताणें उगडास दवरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांक घेतलो. अशी आमच्या पुर्वजांक आब्रामांक आनी ताचे सोस्तीक नितेखाली केल्ली बासावणी पाळली ताणें विस्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणनो, आयचो त्रिपेट दोबाजो हो त्रिपेट दोबाची परब भाग्योन आंकवार मारीच्या स्वर्गावरणाची, आमच्या भारत देशाचे स्वतंत्रतायेची आनी चड करून फिरगोजांनी पिके उत्सवाची हे तिनूय समारंभ मनान धरून हो सोपुल्लो आमचो नियाळ. आयच्या ह्या सेवा धर्माचो विशय देवान आमकां स्वतंत्र जावंक आपयल्यात. बाबा भयणनो, आयच्या पयल्या वाचपांत जुडिताच्या पुस्तका वेलें वाचप जें आमकां परगट जालां तें. उजियान जुडिताक राणयेक म्हणलें तें आमकां परगट जालां. उजिया जुडीत राणयेची वाखाणी करता. हो तिका शाबासकी दिता. आनी कित्या पासत ही राणयेन आपले परजेचें, आपल्या राजाचें जिवीत संकश्टांत आसलें तेन्ना आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना एके भाशेन आपले जिवीत संकश्टांत घालून दुस्मानाक फुडो करून आपले परजेक आनी आपल्या राजाक ती एके भाशेन मेकळेपण जोडून घेता, दुस्मानाच्या हातांतली सुटोवन घेता. आनी म्हणूनच उजिया तिका वाखाणटा. आयच्या शुभ वर्तमानांत भाग्योंत आंकवार मारिया देवाक वाखाणटा, देवाक दिनवासता. आनी कित्या पासत हें तिचें तुस्त गीत तिणें केलें तें वो गायलें तें वो देवाक उबारलें तेन्ना तिच्या कुसव्यान आसलो जेजू सोडवोंडार. आनी वो सोडवोंडार मनशा कुळाक सोडयतलो, आपले परजेक देवाचे वेंगीन परतो हाडटलो आनी ह्या सोडवोंडाराची आवय जावच्याक एके खालते वस्तोरेक आपणाक फावो केलें. देवाची सगली विजमितां, देवाची सगलीं बरेपणां ती आपल्या मनांत आनी काळजान घेवन देवाची तुस्त गीत गायता, देवाक वाखाणटा, देवाक दिनवासता. मोगाळ बाबा भयणनो, मारयेचो पूत जेजू सोडवोंडार तिणें आमकां सोडवून दिल्या. ते सोडवणेचें जिवीत, ते स्वतंत्रतायेचें जिवीत आमी जिवंक पयले सुवातेर आमकां उलो. आमच्या भारतांत आमी आज स्वतंत्रतायेचो दीस पाळटना
खेरीत भाशेन दर एका भारतीय नागरिकाक हे स्वतंत्र जिवीत जिवंक खेरीत उलो जावन आसा. आमच्या आदल्या देशभक्त्यांनी आपल्या रक्ताचें बलिदान पासून करून आमच्या देशाची स्वतंत्रताय केली. आमकां मेकळेपण दिलें. हें मेकळेपण आमी आमच्या भारतान जिवच्याक आयज आमकां उलो जावन आसा. आमच्या देशांत आमकां स्वतंत्रताय मेळ्ळ्या करी, पूण तरी आसतना स्वतंत्रतायेचें खरें जिवीत आमच्या देशान दिसना. स्वतंत्रताय मेळ्ळ्या ते आज मेरेन आमच्या देशान जायतो विकास जाला, जायती उदरगत जाल्या. पूण ह्याच विकासाच्या नांवान, ह्याच उदरगतीच्या नांवान जायते जाणांक बांदून कशी सांकळ्यांनी दवरलेली कडेन आसा. भ्रश्टाचाराच्यो सांकळ्यो, लूट मारपाच्यो सांकळ्यो, चोरपाच्यो आनी नागोवपाच्यो सांकळ्यो, अनितीच्यो सांकळ्यो. ह्या दिसांनी आमी तर खंयच भाशेन व्हिडिओ युट्यूबाचेर पळयत जाल्यार जायते भाशेच्यो आमच्या देशांत अनितीचे जिवीत जियेतात तें दिश्टी पडटा. आनी पासत आमकां भारताच्या नागरिकांक खेरीत भाशेन स्वतंत्रताय मेळ्ळ्या तरी स्वतंत्रतायेचें जिवीत ना देखून हें स्वतंत्रतायेचें जिवीत जिवंक आमकां उलो जावन आसा. सायबीण माय, जेजूची आवय स्वतंत्र जिवीत जियेली. सगळ्या वायटाच्या पातकाच्या बांदपासांतली ती मेकळी जियेली. देखूनच देवान तिका आपल्या पुता जेजूच्या आवय जावंक वेंचून काडली. हे जेजून आमकां ही स्वतंत्रताय दिल्या. खेरीत भाशेन क्रिस्तांवांक हे मेकळेपणी सोडवण आमकां फावो केल्या. हे सोडवणीचें जिवीत जिवंक आमी वावरुया. आनी निमणे सुवातेर बाबा भयणानो, आज आमी पिके उत्सवाचो दीस मनयतना पिकेचेर आशिर्वाद मागतना आमकां नव्यान देवाचो उलो. देवान आमचे आदीन सगळी प्रितूम दिलेली आसा. आनी म्हणलां उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आदावान एवीच्या हातान घालतना खेरीत भाशेन ताचो विकास करात म्हणून आमच्या हातान आसलेली, आमचे लागीं आसलेली जमीन ती आमी ताचो बरो उपयोग करूंक पावलुया. चालू आसलेले कोरोना व कोविड-19 हे वर्षाचे पिडेचे परिस्थितींत खेरीत भाशेन गोंयांत जी शेतां वर्सांची वर्सां बंद कशी दवरलेली, कांयच ताची कामां करिनासलेली, आयज जायते गोंयकार शेतकार बाबा भयणां शेतान देंवल्यान शेताचो काम केलां आनी शेतां लायल्यान बरी खोसा. अशी बाबा भयणानो, आमी आमच्या लागीं आसलेले जमनीचो बरो उपयोग करुया. शेताना भाट आसतलो, भाटांतूय आमी कितें तरी लावया. भाट ना, घरा लागीं सरभोंवती इल्ली तरी सुवात आसतली, ताचो उपयोग करुया. आमचे पुर्वज आदीं ओडतांनी पोरसांनी भाजी पालो लायताली आनी आपणाचेच घरचे जेवणा खाणाचे वस्तूक वापरताली. पोरसांनी हेरां फळां दितली लायताली आनी ती खाताली. ती आमी आतां करूंक फाव. थोडी म्हणटली आमचे लागीं घरा सरभोंवती सुवात ना, आमी फ्लॅटांनी येतात. तरी पूण फ्लॅटाक एक धाकटीशी गॅलरी आसतली. आतांच्या हातूंतल्यान ताचोय पासून आमी उपयोग करूंक जाता. एक वाज घेवन वाजान भाजी पालो पासून रोवंक जाता. फळां दितली झाडां पासून रोवं येता. उदाहरणाक धाकटें टोमाटेचें झाड, धाकटें वांयग्याचें झाड, अशें कितेंय आमी ल्हान ल्हान आमी वस्तू रोवून आमकां आमी पिकावळ हाडूंक येता. करुया.
देवाची जमनीर रोयलेली फळां घेवन दौर मिसांत तो उंडो शेतांतल्यान तयार कसो जालो. तो दाखांचो सोरो तो मिसांत जेजूच्या मासा रोगतान बदलतलो, पूण तातूंत जायत्या जाणांचो वावर आसा. तो सोरो पासून तयार जावच्या दाख वाल रोवंक जाय, ताचो वावर करूंक जाय, ती पिकावळ काडूंक जाय, ती मागीर मूठ धुवंक जाय, आनी अश्यो जायत्या जाणांचो वावर उंडो पासून जायत्या जाणांचो वावर तो देव आमच्या हातांतलो घेता आनीक जेजू आपल्या मासा रोगतान बदलता आनी आमचें जेवण खाण करून दिता. येसू जेजूच्या बलिदानांत आमी वांटो घेवन स्वतंत्र भुरगीं, चळवळींची भुरगीं, भारताची नीज स्वतंत्र भुरगीं कशीं जेवंक आनी आमी आमचेच जमनींत बरी पिकावळ करूंक मागुया. देवाच्या उतरांतल्यान आमचो बाबार्थ जागोवला तो तिरावूंक सगळी बाबार्थाची उचारणी करुया. सोत मानता देवा, सोर पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी प्रितुमीचार असणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोड संभवलो, आंकवार मरयेतान जल्मलो, पोंस प्लाता काल ताणी कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयंतान जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्मे, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकता, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. हेच बाबार्थान आमच्यो गरजो, आमची मागणी आमी देवाक उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या हातान घातलेले पुर्जेक गुलामपणांतली मेकळी जावंक उलो करतना आपल्या जिवितांत पयले ते स्वतंत्र जिवीत जिवन पुर्जेक नमुणे जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आय आनी आमची काकूट कर. भारताचे सुटके झुजारी भारत देश स्वतंत्र करूंक उर्बेन वावुरले, तशेंच आमच्या भारताच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सगळे तरेचे वायट गुलामपण पयस करूंक पावलां मारूंक तांकां बापा लागीं बळ मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आय आनी आमची काकूट कर. आमी क्रिस्ती भाव भयणी पातकी स्वयंभाच्या वंदावण्या प्रमाणे न्हय पूण पवित्र आत्म्याचे स्फूर्ती प्रमाणे चलूंक आमकां कृपा बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आय आनी आमची काकूट कर. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टावता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय, निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कश्टावतल्यांक बेगीनच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आय आनी आमची काकूट कर. बापा, तुज्या भुरग्यांनी ही मागणी तुका उबारल्यान ती आनी तुज्या भुरग्यांच्या, तुज्या पोरजेच्या काळजान आनीक हेरूय जायते आवडे आसात ते तुका तावे मागलां आनी मागूंक ना तें सगलें बापा तुजे कुशे प्रमाणे आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. दाना तोयरे वेडार आमी गीत घेवया. गिताचो अंक C24 पेज 38. C24 पेज 38.
म्हज्या बाबा भयणांनो, म्हज्या आनी तुमच्या हातांतलें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नातके पवित्र सभेच्या आदाराक सोपेस्पोर मानून घेवन सोर्गींच्या बापा, आंकवार मारेच्या दोबाजीक स्वर्गा वरोणां दिसा हे तुझ्या उपरूप देण्या खातीर आनी आमच्या दिसाचे स्वतंत्रताये पासत तुका दिन वाचून आमी बारुताची तुजी क्रिस्ती भुरगीं तुवें दाराळ देण्यांनी बोल्लोले आमचे भयंतलीं इंदानां तुका संतोशान ओपून दिता. तेच बरोबर समेस्त आमच्या भावा भयणीचो वावर कोस्ट दुकां संतोष उस्के आनी ओत्रेक आनी केरीत भाशेन ही चालू आसलेली कठीण परिस्थिती तुका ओपता. जेजूच्या ओगोणीत मोगाच्या समर्पणांत आमची ही भेटवणी तूं मानून घे आनी सुफळ कोर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोव्या आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वाचूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताई, जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो आमची जाणवाय आनी मोळ, तोच आमचे पवित्रपण आनी स्वतंत्रताय. ताची आवय आंकवार मारिया ताणें केल्ले सणवणेचें प्रथम फळ तिका ताणें पातकांतली निवारून मरणाच्या घासांतली सुटयली आनी अशें आमचे संपूर्ण स्वतंत्रतायेची कुणा आनी बरवसो तिका केली. देखून ह्या संतोषबरी उत्सवाच्या दिसा तुवें स्वर्गार उबारून व्हेल्ले आमचे माये बरोबर आनी सर्गीच्या सोर दुतां भोगतां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोट. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोवन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड.
तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातूच ताणीं काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें रोगोत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट परगोटोया. Sumia Jesu ami लोकादा ani कालचितले पियेता तितले पावटी वैभवानेसो आमी तुझे मरण परगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणींची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, हक्के प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कोर. फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी आनी मोठवाशी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणांची काकलूत कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कोर. आमा सोमेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. भाग्यवंत कुंवार मारे भलायकेचे सायबिणी सांगाती, सांजे तिचो पोती, भाग्यवंत धर्मदुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान तामकां वांटो दी. तांचे सांगाताक तुजी महिमा गावूंक आमकांय फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा, सोरवंदनारी वैभव तुका सासनाच्या सासना
देवाची स्वतंत्र भुरगीं कशी आमी जेवच्याक भारताची आमी स्वतंत्र भुरगीं नागरिकांक कशी जिवंक आनी आमचे हातीन आसलेली जमनीचो बरो उपयोग करून आमी बरी पीक काडूंक वावुरतले म्हूण जेजूच्या मागण्यांतल्यान बापाक भास दिवन म्हणया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो किरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळलेत पडून दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सोर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार खाकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर हाखांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सवेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजभर चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. कामेकाक जेजूची शांती दिवया. शांती. देवाची शिडी संसाराची पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिडे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिडे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ई देवाची शेळी, ओ जेजू सोडवंडार, स्वतंत्र जिवीत जिवंक आमकां आपुणूच आमचें बळ सोक्ती जावन येता. बाबार्थान आनी सगळे तयारीन ताका घेवंक फुडें सोदता ती सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवंक म्हाका फावना, तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पयत संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मोळीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Porque
प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, मोहिमेक पावलोले आंकवार मारीच्या मोहिमेवंत पुताची कूड आनी रगत संतोष बरीत काळजान घेतल्या उपरांत हे मागणे आमी तुका विस्वासान करता. आपल्या देशाचे उदरगती पासत भारत मातेच्या भुरग्यांनी केल्ल्या प्रयत्नांचेर तुजो सुभाव आशिर्वाद पडून आमच्या देशांत नीत, शांती आनी मोग नोंदू आनी आमी सोमेस्त आंकवार मारीच्या पावलांनी चलून तिच्या सांगाता स्वर्गार सुकेस जिविताचे बोरतेक आनी पुनर्जिवंतपणाचे मोहिमेक पावूं तुज्या पुता शेसूचे नावी आमेन. दोबाचीक आशिर्वाद आमी घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमच्या मोतींचो आनी काळजांचो दोनी जेजू क्रिस्त आमची पावलां शांतीचे वाटेर सांबाळूं. आमेन. तो आमच्या देशाच्या सोर लोकांक एकाच बापाची भुरगीं कशी एकामेकाच्या मोगान एकठांवूं. आमेन. पवित्र आत्म्याचे कृपेन सगळे आमचे प्रयत्न आनी ओतरेक आपले खोशे प्रमाणे तो सुफळ करूं. आमेन. आनी सोर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सवे सदां आसूं. आमेन. सगल्यांक तुमकां सायबीण मांयच्या आशिर्वादान भरलेली आनी खुशालकायेची परब हांव आवंडयतां. शेवटाक आमी गीत घेवया. गिताचो अंक T48, पेज 224. T48. संसार